हांव ऐश्वर्या केरकार. सविस्तर खबरां. पयलीं पळोवया मुखेल खबरो. चोडणा धक्क्यार लावन दवरिल्ली फेरीबोट अचकीत बुडली. भितर कोण नाशिल्ल्यान मनीस हानी टळ्ळी. गोविंद गावडेची जाहीर सभा सदचे भशेन उतराचे फार. मात हे फावट टिकेचे धनी मुख्यमंत्री आनी प्रदेशाध्यक्ष दामो. आमदारकीचो राजिनामो दिवचो ना, गावडेन केलें स्पश्ट. हिस्ट्री शिटर टार्झन पार्सेकाराक पुलिशेच्या तावडेत. खंडणी प्रकरणात सागर पाटीला वांगडा तिगांक केले अटक. फातोर्डा मतदारसंघात दाखयात सिग्नेचर प्रोजेक्ट. सिग्नेचर प्रोजेक्टा विशीं विजयाक करतात चॅलेंज. आपूण डिबेट करपाक आसात तयार, सांगता भाजप प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक. समाज कल्याण खात्यावरवी दयानंद सामाजिक सुरक्षा येवजणेचे राज्यात सर्वेक्षण. वट्ट सापडले 13,000 बोगस लावार्थी. 50 कोटी रुपया परतून सरकारी तिजोरेत हाडपाक खात्याक यस. नजर चुकीन जाल्ल्यो चुका सुदारतले, खात्याची माहिती. आनी थिये मॉडेल वाठारांत 80 वर्साच्या बायलेचे लैंगीक अत्याचार केल्ले प्रकरणात दुबावीत आरोपीक सुनायला 4 दिसाच्या पुलीस बंदखणीची ख्यास्त. कोलवाळ पुलिशेन दुबाविताक केल्ली अटक. आता खबरो विस्तारान. चोडणा फेरी धक्क्यार लायिल्ली फेरी सोमारा सकाळ फुडें बुडली. फेरी कशी बुडली तें कळपाक मार्ग ना. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण फेरी बोटीन 3 मोटारसायकल्यो आशिल्ल्यो खंय. फेरी बोट बुडली तेन्ना भितर कोण नाशिल्लो, ताका लागून मनीस हानी टळ्ळी. मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंतान मंत्रिमंडळांतल्यान काडून उडयल्या उपरांत आमदार गोविंद गावडेची पयलीच जाहीर सभा जाली. हे सभेत गोविंदान सदचे भशेन डायलॉगबाजी केली. हे फावट गोविंदाच्या टिकेचे धनी आशिल्ले थेट मुख्यमंत्री आनी प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक. गावडे आपल्या भाशणाची प्रत भाजपाचो अध्यक्ष जे पी नड्डा, घरमंत्री अमित शाह, प्रधानमंत्री मोदी आनी राष्ट्रपती मुर्मू हांकां खंय धाडपाचो आसा. आज हांवें 4 पत्रां केल्लीं आसात. गेली 3.5 वर्सां म्हाका मागोवन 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 म्हाका एपॉयंटमेंट मेळना. हांवें गोंयच्या भारतीय जनता पक्षाच्या अध्यक्षाक एक पत्र बरयलें आसात, आतां कायदेशीर बरयलेलें आसात की म्हाका केंद्रीय नेतृत्वाची एक भेट घालून दिवची. म्हज्या मतदारसंघाच्यो समस्या, म्हज्या गोंयच्या राज्याच्यो म्हज्यो समस्या म्हाका केंद्रीय नेतृत्वा कडेन मांडपाक जाय. दुसरें हांवें मेल केल्ली आसात. हांव पुरावे घेवन उलयतां. ज्या मनशान आपल्याचेर दबाव हाडला त्या मनशाक हांवें पत्र नांवूच घेता. जे पी जी नड्डाचें नांव गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान म्हाजे मुखार घेतलें, पूण म्हाका दिसता पत्रकारांच्या मुखार घेतला. It's my decision. I don't know what is the difference between it's my decision आनी हो निर्णय जो आसा तो केंद्राचो आसा, फुडाऱ्यांचो आसा. आनी म्हणूनच हांवें एक मेल बरयलेलें आसा. आनी तिसरी गोश्ट, शब्दाचो अर्थ अनर्थ कोणीन तांच्या कानान घालचो न्ही म्हणून ही फुटेज जी आज आमी केल्ली आसा ताजें ट्रान्सलेशन हिंदीन जातलें, ताजें ट्रान्सलेशन इंग्लिशीन जातलें, ताजें ट्रान्सलेशन मराठीन जातलें. आनी हें तिनूय ट्रान्सलेशन हांवें ठरयलेलें आसा एका भारतीय जनता पक्षाचो एक सच्चो समर्थक म्हणून आदरणीय पंतप्रधान नरेंद्रजी मोदी, आदरणीय अमित शहाजी गृहमंत्री आनी भाजपाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष हांकां पत्र बरयचें आनी आदरणीय भारताच्यो राष्ट्रपती हांकांय हो सगळो इतिवृत्तांत मांडचो, जाणे करून तांकां ह्या गोश्टीचो समज जावपाक जाय की गांवां गांवां भितर वावड्यो चल्लेल्यो आसात. अरे गोविंद गावडे आमदारकीचो आनी पक्षाचो हय राजिनामा दिता. हांव त्या सगळ्यांक सांगपाक सोदतां, राजिनामो दिवपा खातीर हांवें भारतीय जनता पक्षान प्रवेश केल्लो ना. आनी राजिनामो जर मागेलो जर कोण जर मागतलो जाल्यार म्हगेलो फक्त प्रियोळ मतदारसंघातल्या आनी म्हज्या गोंयच्या हितचिंतकाक मागपाचो अधिकार आसा, तो कोणाक ना. आनी म्हणुनूच ते ह्या प्रतिक्षेन जर आसात जाल्यार ती वाट तुमी पळयची न्ही, कारण आमी सदांच म्हणिल्लें आसा, दिल्लें वचन आमी केन्नाच मोडपाना आनी आमी दिल्लें उतर आमी आबेरतूर करतले. आनी तें आबेतूर करप म्हणल्यार पक्षाची प्रणाली, आमचे भारत देशाचे आदरणीय पंतप्रधान नरेंद्र भाईजी, नरेंद्र मोदीजी यांचे स्वप्न म्हणल्यार तो विकसीत भारत 2027 47 ह्या सपनाक तेंको दिवपा खातीर गोविंद गावडे तांच्या बरोबर आसतलो हें हांव तांकां उत्तर दिवपाक सोदतां. फातोर्डा मतदारसंघात सिग्नेचर प्रोजेक्ट दाखयात. सिग्नेचर प्रोजेक्टा विशीं आपूण विजयाक चॅलेंज करता. हे विशीं आपूण डिबेट करपाक तयार आशिल्ल्याचें भाजप प्रदेशाध्यक्ष दामू नायकान सांगलें. पळयात पुराय बातमी. फातोर्डेची उदरगत जाल्या असो दावो करून फकत दिशाभूल करपाचें काम जालां. फातोर्डेची उदरगत केल्या अशें सांगपी लोकांक उदरगतीच्या कामां विशीं चर्चा करपाक येवपाचें आव्हान भाजप प्रदेशाध्यक्ष दामू नायकान केल्लें. उपरांत गोवा फॉरवर्ड पक्षान पत्रकार परिशद घेवन दामूचेर खर टिका केल्ली. दामून फातोर्डेकारा खातीर कांयच करूंक ना अशें गोवा फॉरवर्डाच्या निमिषा फालेरो हांणी म्हणिल्लें. दामून फकत आदल्या काँग्रेस सरकाराक फातोर्डेच्या शेतकारांची जमीन संपादीत करपाक मजत केल्ल्याचें तिणें पत्रकार परिशदेंत म्हणिल्लें. ते उपरांत फातोर्डा मतदारसंघात सिग्नेचर प्रोजेक्टात दाखयात. सिग्नेचर प्रोजेक्टा विशीं आपूण विजयाक चॅलेंज करता. आपूण डिबेट करपाक रेडी आशिल्ल्याचें भाजप प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक सांगता. मतदारसंघ कित्याक पडलो काय म्हणटा न्ही, ताका उत्तर आशिल्लें डिलिमिटेशन. अभ्यास कर म्हणपाक जाता. सिग्नेचर प्रोजेक्ट हाजो अर्थ आसा, ताजो अर्थ कितें काय म्हणून तोय बीन पयलीं शिका म्हणपाचें. आनी परत परत ह्या हेजेर म्हाका हें करपाचें ना. म्हजें अजुनूय चॅलेंज आसा तेंच आसा, सिग्नेचर प्रोजेक्ट दाखया मरे एक तरी. सिग्नेचर प्रोजेक्ट म्हणल्यार कितें तें तरी दाखया. केन्ना उदरगत जाली? अंडरग्रावंड हांव खुबश्यो गजाली उलोवना हांव. अंडरग्रावंड केबलींग केन्ना जालां तेंय पळया, सिवरेज लायन केन्ना जाल्या तेंय पळया. फाटल्या मनशाचो आमदार आसतना तितलोच सहभाग आशिल्लो आनी त्या वेळाचेर रवींद्र भवनाची अजुनूय पाटी आसा म्हजी थंय. रवींद्र भवनाची अजुनूय थंय पाटी आसा कलेक्टरेट बिल्डिंगान. तुमी कितें करता, पेंट मारतात आनी त्यो पाटयो काडटा आनी आपल्यो चिकटयता. म्हाका दाखय न्ही रे एक तरी प्रोजेक्ट. प्रोजेक्ट दाखय न्ही. तळी अजुनूय थंयच आसा. तुवें शेतकारांक प्रॉमीस तुवें दिल्लें इलेक्शनाक. विचारा खंयची बेर्ता आसतली आनी कोण आसतली, खंयचे गोंजाक आसतले, सगळे शेतकाऱ्यांक की ही शेतां आपूण तुजी परती दिता म्हणून तुमकां, आपूण थंय कांय करपाक दिवचो म्हणून. तेन्ना तूं काँग्रेसीन आशिल्लो, तुवें कितें हाडिल्लें ना तर तेन्ना? तेन्ना काँग्रेसीक झाडटालो तर तूं. फातोर्डा मतदारसंघात वेंचणूक कोण लढटलो हे विशीं योग्य वेळार निर्णय घेतले अशें दामू नायकान सांगलें. हांव पार्टीचो अध्यक्ष आसा. हांवें पयलीं म्हटलां, म्हजें नांव 1 एंड 49चेर ना की हांव परत परत सगळें म्हाकाच मेळपाक जाय आशिल्लें. योग्य वेळाचेर योग्य भुमिका आसतली. हांव पक्षाचो अध्यक्ष आसतना हांव फातोर्डाक म्हणून म्हजें म्हणून आतां मेळावो आशिल्लो म्हज्या फातोर्डेच्या कार्यकर्त्यांचो, तर फातोर्डेच्या कार्यकर्त्यांच्या मेळाव्याच्या दिसा सगळे जुने नवे सगळे एकठांय जाले. तो कसो जाता जाल्यार पळोवपाक काही काही लोकांचें हें आशिल्लें, प्रश्नचिन्न आशिल्लें. ह्या कार्यकर्ते आसात थंय अजून, त्या कार्यकर्त्यांक उर्बा दिवपाक जाय. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर भीमा पाटील. समाज कल्याण खात्याच्या दयानंद सामाजीक सुरक्षा येवजणेचे राज्यात वट्ट 13,000 बोगस लावार्थी सापडल्यात. हे बोगस लावार्थ्याचे 50 कोटी परस मायज पयशे परतून सरकाराचे तिजोरेत हाडपाक खात्याक येस आयला. येदें व्हडलें सर्वेक्षण करतना नजर चुकीन एक दोन जित्या बायलांक मरण आयिल्ल्याचें पत्र खात्या वतीन कांय बँकांक गेल्ल्यान गोंदळ तयार जाला. मात ह्या बायलांक तांचे बंद जाल्ले पयशा सयत तांची येवजण चालू दवरतले म्हूण खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी सांगलें. पळया हो रिपोर्ट. समाज कल्याण खात्या वरवीं राज्यात दयानंद सामाजीक सुरक्षा येवजण चलता. हे येवजणे खाला जांचो घराबो सामको गरीब आसा अशे जाणट्यांक सरकार म्हयन्याक 2000 रुपया दिता. मात राज्यात हे येवजणेचे मोठ्या प्रमाणात बोगस लावार्थी आशिल्ले. खात्याचे हे लक्षात आयले उपरांत पुराय राज्यात खात्यान हे येवजणेच्या लावार्थ्यांचे सर्वेक्षण केले. हे सर्वेक्षणात धक्कादायक गजाली उक्ताडार आयल्यात त्यो अश्यो: समाज कल्याण खात्या वरवीं दयानंद सामाजीक सुरक्षा म्हळ्यार डी एस एस व्हाय येवजणेच्या लावार्थ्यांचें सर्वेक्षण. खात्यान केल्ले हे सर्वेक्षणांत राज्यात डी एस एस व्हाय येवजणेचे सापडले वट्ट 13,000 बोगस लावार्थी. हे बोगस लावार्थ्यांत मरण आयिल्ले लावार्थी, परप्रांतीय लावार्थ्यांचो मोठो आंकडो. ते भायर जे पात्र नात अशे लोक घेताले लाव. लावार्थ्यांक मरण येवनूय कितलेशेच फामिलीन खात्याक कळीत करूंक नाशिल्ले. हे अशा बोगस लावार्थ्यांच्या बँकात आडकून पडिल्ले वट्ट 50 कोटी रुपया परतून खात्यान हाडले सरकारी तिजोरेत. पुराय राज्यांत हो येदो व्हडलो सर्वे घडोवन हाडटना खात्याचे फिल्ड ऑफिसरां कडल्यान एक दोन कडेन कांय चुकूय जाल्यात. तातूंतल्योच ह्यो दोग जाणट्यो बायलो. त्यो दोगूय जित्यो आसतना खात्यान तांच्या बँकांक त्यो जित्यो नात, तांकां मरण आयलां म्हूण पत्र धाडलें. हे गोंदळाक लागून फाटले कितलेशेच म्हयने तांचे डी एस एस वायचे पयशे आडकून पडल्यात. म्हाका चड जावन थोडो 2 म्हयने येयलेले. आतां वर्स जालें, म्हाका पयशेच येयले. ओके, मागीर? हो हो जाता. खर्चाक बीन पयशे ना? कांयच ना. ते आहा म्हणून मातशें करतालें न्हू, वखदाक बीन पयशे ना. 2000नूच तूं हें करताली तुजें? हय, आनी हांव जाल्यार मातशें दाखयताली म्हाका. लास्ट नोव्हेंबरान तिका पयशे येयल्ले. हे ते 2000 आहा ते ते जाणटेल्यांक येता पळय ते. तिका एक 2000 पयलीं येताले. तिका लास्ट नोव्हेंबरान घेतल्या ते. मागीर तिका येवकूच ना पयशे ते. जेन्ना आमी ते बँकेन वचोन ती आनी तेंचो कितें आहा, जेन्ना तसो म्हयनो सोंपलो काय न्हू, ती म्हयनो सोंप केन्ना सोंपता काय पळयता, बाबा ते आमकां 2000 मेळटले आनी आमी कितें च्या पाणी कितें खर्च करतले म्हणून. ना, पयर एक लेटर येयला, काल पयलें तें. आनी आनी डेटेड मार्चाचे डेटीन हा of 25, but I receive it yesterday, day before yesterday. So ते लेटर येयला फुडें शॉक जालें हांव. पयलें पळोवन म्हाजे मावयक कोणें मारून घाली आनी कोणलो प्रूफ मेवलो. जेन्ना जिती जागती म्हाजे आवय म्हाज्या बराबर आहा, हांवें पळयलें, आरे, जिती आसतना हेणी कशी मारून घाल्ली काय? Your mom? Yeah. And तुजी mom एक लेटर येयलें that she is dead? Yeah, she is expired and stop the immediate, stop कर म्हणून तिचो पेमेंट आनी आहा तो बँकेन रिवर्ट कर म्हणून. And what is her name? Her name is Maria Claudina Fernandez. Okay, and how old is she? She is 92. That means this field worker आहा पळय, ते घरा बसता वो बेश्टेच रस्त्या वयल्यान अशें पासय मारता आनी डेड म्हणून दिता. बाबा, इचार ना शेजाऱ्या, कोणी इचारूंक जाय न्हू, कोणीय तरी सांगतले जाल्यार तेंकां. हे दोन प्रकरणां विशीं आमी समाज कल्याण खात्याचे संचालक अजित पंचवाडकर हांकां विचारलें जाल्यार तांणी ह्यो चुको जाल्याचें मान्य करीत ह्या दोगांय जाणट्या बायलांक तांचे मेळूंक नाशिल्ल्या पयशां सयत येवजणेचो लाव चालू दवरतले म्हूण सांगलें. वर्षा अश्वेकरा सयत ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. थिये माडेल वाठारांत 80 वर्साच्या बायलेचेर लैंगीक अत्याचार केल्ल्या प्रकरणात अटक केल्ल्या प्रवीण कुडाळकर ह्या दुबावीत आरोपीक दिवचलच्या जे जेएमएफसी कोर्टान 4 दिसाच्या पुलीस बंदखणीची ख्यास्त सुनायल्या. लैंगीक अत्याचाराच्या प्रकरणात कोलार पुलिशेन प्रवीण कुडाळकर ह्या 50 वर्साच्या दुबाविताक अटक केली. पळयात पुराय बातमी. थिये माडेल वाठारांत शुक्रारा राती प्रवीण कुडाळकर ह्या दुबावितान आपल्या शेजरा रावपी एका 80 वर्साच्या जाणट्या बायलेचेर लैंगीक अत्याचार केल्ले. हे कृत्य चालू आसतना ह्या जाणट्या बायलेचे चली आनी तिचो घोव थंय पाविल्ल्यान तांकां पळोवन ह्या दुबावितान पळ काडिल्लो. हे विशीं फामिलीन कोलवाळ पुलिशेंत कागाळ नोंद केल्ली. उपरांत पुलिशेन दुबाविताचो सोद घेवन ताका रितसर अटक केल्ली. ह्या प्रकरणांतलो दुबावीत आरोपी प्रवीण हाका दिवचलच्या जेएमएफसी कोर्टान 4 दिसाच्या पुलीस बंदखणीची ख्यास्त सुनायल्या. थिवी माडेल ओमकार कॉलनी हांगासर रावपी ही जी 80 वर्साची जाणटी बायल आसा, ती आपल्या घरांत एकटीच रावताली आनी अचानक शुक्रारा राती हो जो 50 वर्साचो दादलो आसा, तिच्या घरान घुसलो आनी फोर्सिबली तिचेर सेक्शुअली असॉल्ट करपाचो प्रयत्न केलो. सदच्या भाशेन जी ह्या 80 वर्सांची जी जाणटी बायल आसा, ताची जी चली आसा, ही रातचें तिका जेवण दिवपा खातीर येता. तशीच शुक्रारा राती आपल्या घोवा वांगडा तें चली त्या जाणट्या बायलेक, म्हणजे आपल्या आवयक जेवण दिवपा खातीर जेन्ना ती भितर घरान शिरली, तेन्ना हें दृश्य तिच्या समोर दिसलें. त्या जाणट्या बायलेच्या फॅमिलीन कोलवाळे पुलीस स्टेशनाचेर कंप्लेन केली आनी कंप्लेनीच्या आधाराचेर कोलवाळे पुलिसांनी 4 वरां भितर जो अक्यूज आसा, हो जो 50 वर्साचो दादलो, ताचें नांव आसा प्रवीण कुडाळकर व रावपी थिवी माडेल हांगासरलोच, हाका 4 वरां भितर कोलवाळे पुलिसांनी आपल्या ताब्यांत घेवन ताका अरेस्टूय केल्लो आसा. काल बिचोले जीएमएफसीन कोर्टात ताका प्रोड्यूस करून ताका 4 दिसांची पुलीस कस्टडी सुनावल्ली आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर स्नेहा असोटीकर. धारबंदोड्या संजीवनी साखर कारखान्यात सामकार राष्ट्रीय महामार्गाचेर कारीचो धपको बसून 4 गोरवांक मरण आयलें. कार चालक गोरवांक वाटोवपाचो यत्न करतना हो अपघात घडलो. उपरांत कारीन उरफाटे दिकेन येवपी टँकराक धपको दिल्ल्यान कार चालकाक दुखापत जाली. फोंडें पुलिशेन घडणूक थळार वचून अपघाताचो पंचनामो केलो. किती वाजता पहाटे? 5 वाजता. तो कद ओपोजिट दिशेने जात होता? नाही, इथनं येणार आहे. नाही, तो कारवाला. कारला इथनं जाणार. हा. जास्त लागलाय? हां, कारला जास्त लागलं. जखमी आहे? मीच पोलीसवाल्याला फोन करून, ॲम्ब्युलन्सला फोन करून ह्यांना पाठवून दिले हॉस्पिटलला. तुम्ही कुठून आला होता? मी कर्नाटकमधून. कर्नाटक. कुठे जात होता? ते कोणतं कुंड कारखान्या फुडले वटेन जे हायवे आसा त्या हायवेचेर आयज सकाळी 5 सुमार धारबांदोडे वचपी एका कारीचो धक्को रस्त्यार आशिल्ल्या गोरवांक बसलो. तितून 4 गोरवां जाग्यारूच मेलीं, तर कारीचो धक्को नंतर वचून फुडल्यान येवपी एका टँकरीक बसलो. दोनूय गाडयांचें मोठें नुकसान जाल्लें आसा आनी मोठ्या प्रमाणान ह्या रस्त्यार गोरवां बशिल्ल्या कारणान एक्सिडेंट ह्या रस्त्यार जायत आसा. कांय दिसां पयलीं अशेंच कितलेशेच गोरवांक ह्या रस्त्यार मरपाचे प्रकारूय वाडलेले आसा. घटनेची म्हायती मेळ्ळ्या नंतर फोंडेच्या पुलिसांनी वचून अपघाताचो पंचनामा केल्लो आसा आनी सद्याक जो कारीचो ड्रायव्हर आहा तो इंजर्ड आशिल्ल्या ताका हॉस्पिटलान व्हरून ट्रिटमेंट केल्या नंतर घरात धाडलेलो आसा. फोंडा पुलीस ह्या प्रकरणांत तपास करीत आसा. संजीवनीच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर स्वप्नेश च्यारी. गोंयांत गुन्यांवकारी घडणुकांनी सर्रासपणान वाड जायत आसा. खून, चोरी, अपहरण, लैंगीक अत्याचार आनी आतां भर रस्त्यांत फाटलाव करून खंडणी मागपा सारके धक्कादायक प्रकार. दिवचले पुलिशेन 10 लाख रुपयाची खंडणी मागिल्ल्या प्रकरणांत दोगांक अटक केल्ली आसा. पळयात पुराय बातमी. गोंय गुन्यांवकारी घडणुकांचे हब जावपाक लागला. खून, चोरी, अपहरण, मारहाण, लैंगीक अत्याचार आनी आतां रस्त्यार आडावन खंडणी मागपा सारके धक्कादायक प्रकार उक्ताडार येवपाक लागले. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण सत्तरीच्यान मोपा विमानतळाचेर वता आसतना कुळण कारापूर वाठारांत फाटलाव करून भर रस्त्यार मुआद शेख हाची गाडी आडायली. ताचे वांगडा ताचो सोयरो आशिल्लो. इतलेंच न्हय तर गाडी आडावन तांकां भायर काडले आनी तांचे कडल्यान सुमार 10 लाखांची खंडणी मागली. पयशे दियात ना जाल्यार जिवे मारून उडयतले अशी धमकी लेगीत तांकां ह्या वेळार दिली. हो सगळो भयानक प्रकार त्याच वेळार पुलिशेक कळयल्ल्यान दोगा दुबावितांक हाची सुरूस लागना फुडें तांणी घडणूक थळावेल्यान फुच्यो काडल्यो. मजगती ह्या प्रकरणाची दखल घेवन दिवचल पुलिसांनी रोखडोच तपासाक सुरवात केली. निमणे ह्या प्रकरणात सामील दोगाय दुबावितांक धरपाक दिवचल पुलिशेक यश आयलें. सलमान खान आनी मकसूद खान अशी अटक केल्ल्या दुबावितांची नांवां आसात. फुडलो तपास सुरू आसा. मुआद शेख हांणी दिवचल पुलिशेंत कागाळ दिल्ली. हे कागाळीची नोंद करून दिवचल पुलिशेन तपास काम हातांत घेतिल्लें. तपासा उपरांत मुआज शेख आनी ताच्या नातलगाक धमकी दिवपी ते तरणाटे फोंडे वाठारांतले आशिल्ल्याचें कळटकीच दिवचल पुलिशेन सलमान खान आनी मकसूद खान ह्या 2 तरणाट्यांक धरपाक येस मेळयलें. ह्या प्रकरणाचो दिवचल पुलीस फुडलो तपास करीत आसात. गोमंतक टीव्ही खातीर हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत. सभापती रमेश तवडकर हांणी महाराष्ट्राचे गृह, शालेय शिक्षण, सहकार आनी खण राज्यमंत्री दोतोर पंकज भोयर हांची तांच्या घरा नागपुरांतल्या घरा भेट घेतली. ह्या वेळार तवडकरा वांगडा नगरसेवक रमाकांत नाईक गांवकर, सायमन रिबेलो, लक्ष्मण पागी, गंदेश मडगांवकर, जैव विविधताय वेवस्थापन समितीचे अध्यक्ष विनय तुपकी आनी हेर उपस्थित आशिल्ले. सभापती रमेश तवडकार हांणी महाराष्ट्राचे गृह, शालेय शिक्षण, सहकार आनी खण राज्यमंत्री दोतोर पंकज भोयर हांची तांच्या नागपुरांतल्या घरा भेट घेतली. हे भेटीत राज्यांतर्गत सहकार्य मजबूत करपाचेर भर दिलो. तशेंच ग्रामीण प्रशासन, शिक्षणीक उदरगत, सहकार आनी शाश्वत खण उद्देग ह्या विशयांचेरूय खोलायेन चर्चा जाली. Bureau report, Gomantak TV. सध्याचे मतदान केंद्र आनी ग्रामसभे खातीर वापर करपी पाड्ड्या कोंभाट वाठारांतली आदली प्राथमीक शाळा सध्या कोयराचो अड्डो जाल्लो आसा. सुक्या वांगडा ओलो कोयर उडोवपाक लागिल्ल्यान ह्या वाठारांतली हवा प्रदुशीत जाला. हवा प्रदुशीत जाल्ल्यान थळाव्यांक वेगवेगळ्या दुयेंसांक तोंड दिवचें पडटा. देखून संबंदीत पंचायतीन ह्या प्रकारान लक्ष दिवन बेगोबेग प्रस्न सुटावो करचो अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या. शाळेक पळय हो कचरो हाडून घालतात, सुको हाडून घालता म्हणलो पूण सुको ना, तो आतां पावसान वोल जाला आनी तो शाळेंत भायर भायर पडला. पयलीं भितर घालताले, अशें 5 वर्सां जालीं घालपाक लागल्यात. तर हाका लागून हांगा हुंदीर येतात, हुंदीर येवन ते जिवाणें येवपाक लागल्या आनी काल एक जिवाणें हांगा 2-3 आयिल्लीं आनी एका धरून व्हेलां. तर हाजेर मातशें जातील तत्काळ मातशें विचार करचो आनी काडून व्हरचें. जवळ जवळ 32 घरां आसा हांगा, जवळ जवळ 100 लोक मायज आसा लोक रावप्याक. तर हांगा भरपूर त्रास जाता, मूस येतात, किमसे येतात आनी भरपूर त्रास जाता. जाल्यार हांवें पयलीं सरपंचाक सांगिल्लें पयलीं आनी डेप्युटी सरपंच सांगलें आनी आज सुद्दां तें कळयलें हांवें. रिटर्न दिवना, फक्त हें तोंडान एक तोंडी आनी फक्त फोनाचेर डिस्कशन आशिल्लें. सो मे बी म्हाजे मरे रिकॉर्डिंग आसा, दिवं शकता. सांगपाक म्हणल्यार हे गार्बेज हे स्कूल आशिल्लें पयलीं प्रायमरी स्कूल. आमची प्रायमरी स्कुलां म्हाका कशें लोकांक गव्हर्मेंटान हें कशें करून तांकां परमिशन दिल्लें खबर ना म्हाका. हें आतां एक 4-5 वर्सां जालीं चलता. म्हणटाले ते ड्राय गार्बेज म्हणून व्हरताले आनी घालताले व्हरताले. आतां सामकी ड्राय ना, तुगेली वेट जावन गेली ती सामकी. आतां ही आसा शाळा आसा, ही शाळा चलता हितूर ना चलना, बंद पडली. हे कित्याक यूज जाता? ही आतां फक्त तुगेले पंचायती, हांगा पंचायत ना, पंचायत बिल्डींग ना, मात पंचायतीची हांगा एक ग्रामसभा घेतात आनी एक तांगे पोलिंग बूथ आसा. स्मेल येता, भुरगीं आसा आनी दुसरे अशे स्नेक येता, ते आमकां कितें नाका आनी बीन घालचें. आतां हे कितले तेंप जाले घालता? 4-5 वर्सां जालीं हें अशें घालता आनी आतां पयलीं भितरूय घालतालें, आतां भायर घालता. त्या कुत्री सगळ्या उडयता सकाळ रस्ते. कुत्री आमच्यान कांय बंद करपाक जायना कितें. आनी कितलेशे लोक रावता तुमी? कितले 35 वयर रावता घर घर काय लोक घरां? घरां म्हळ्यार रियल लोक रावता, भाड्या बिड्या कोण ना. कोंबाट पारोडा आनी हांगा अरावंड 32 घरां आसा, तेंचो एक मेजर इशू आसा. आतां तुमी पळयता जे आमी फाटल्यान पळयता ही गार्बेज डंप केल्या. तुमी म्हणटा ही गार्बेज खंयची? ही गार्बेज आसा पारोडा पंचायतीची कलेक्शन जाता ड्राय आनी वेस्ट, ते हाडून हांगा डंप करता. आनी ही आसा ओल्ड प्रायमरी स्कूल जे खूब तेंप जाले बंद आसा. आतां हे फक्त 2 कारणां यूज जाता, ती म्हणल्यार ग्रामसभा आनी दुसरी म्हणल्यार पोलिंग बूथ. आतां ग्रामसभा हांगा जावपाचें कारण म्हणल्यार जी पंचायत आसा पारोडा ती ल्हान आशिल्ल्यान ग्रामसभा हांगा घेता. आतां लोकांची कंप्लेन आसा जे डंपींग जाता तेजे थंयसर वायट स्मेल येता. हांगचो सद्या इनवायरमेंट आसा तो दुशीत जाल्लो आसा आनी तेजे बरोबर हांगा हुंदीर आनी मोस्ट म्हणल्यार जी जिवाणी आसा स्नेक आसा ते हांगा येता, हे वासा लागून जे खावपा मेळटा लागून येता. काल खंय हांगा व्हडले एक 2 दिसां पयलीं हांगा सोरोप धरला. हांव गोमंतक टीव्ही खातीर पारोडा सावन क्रिस्तानंद पेडणेकर. मडगांवच्या आदल्या सिटी बस स्टँडाची सामकीच दुर्दशा जाल्ली आसा. हांगा प्रवाशां खातीर आशिल्ली शेड लेगीत केन्नाय मोडून कसलीय दुर्दैवी घडणूक घडपाक शकता. तेन्ना बेगोबेग हातूंत लक्ष घालून ह्या बस स्टँडाचें नुतनीकरण करचें अशी मागणी जावपाक लागल्या. पळयात पुराय बातमी. मडगांवच्या आदल्या सिटी बस स्टँडाची सामकीच अवतिकाय जाल्ली आसा. प्रवाशांक रावपा खातीर बांदिल्ली शेड लेगीत मोडपाक पावल्या. मडगांव पुलीस स्टेशनावेल्यो सगळ्यो अपघातग्रस्त गाडयो हांगा हाडून दवरिल्ल्यान एका तेंपार मुखेल बस स्टँड आशिल्ल्या ह्या सिटी बस स्टँडाचो सद्या स्क्रॅपयार्ड जावपाक लागला. ते भायर सांजे वेळार रोस ऑमलेट तशेंच हेर खाणां जेवणाचे गाडेकार हांगा आसतात, देखून तांच्या खातीर फूड कोर्ट तयार करून दिवचो असो सल्लो थळावो नागरीक विवेक देसाय हांणी दिला. बस स्टँड आशिल्लो आनी ताजेर म्हणजे वर्दळ बिर्दळ खूब आसताली, म्हणजे सगळ्यो सावथाच्यो नॉर्थाच्यो मागीर फोंड्या सकून जावं वास्को सगळ्यो बसी येवप आशिल्ल्यो. कालांतरान मागीर दिसता एक कमीत कमी 2 दशकाचे पयलीं जेन्ना पळय तो हांगच्यान ओल्ड मार्केटान शिफ्ट केलो, मडगांवचेर ताजो खूब ताण कमी जालो रहदारीचो. आनी ही रहदारी कमी जाले मुळे मडगांवांत अर्दी ट्राफीक मातशी तरी हे जाग्यार पडपाक हातभार लागलो. पूण हातूंत दुसरी गजाल कितें जालें की जेन्ना पळय मडगांवचो बस स्टँड थंय व्हेलो, हाजेर जे पळय हांगसर कितें तरी करपा जाय आशिल्लें, म्हळ्यार एक दूर दृश्टिकोनांतल्यान कितें तरी उपाय जावपा जाय आशिल्लो तो जालो ना. आज जर तूं थंय बारीक पळयत थंय एक्सिडेंट जाल्ले व्हेकल आसतात, पुलीस हाडटा, ते पंचनाम करतात, ते भायर उडयतात, भायर दवरता ते पार्क करून. But it is like a scrap yard. मागीर थंय आमगेले रातचे ऑमलेट पाव विकपी तांचे आसा, मदीं सायडीन गाडे आसा. हे जे पळय कश्टकरी लोक जे पळय आसा ऑमलेट पाव विकून, हे हांचे मुळे कितलेशे पळय जे आमचे बारीक लोक जावं सगळे थरांतले लोक ते रस ऑमलेट बी खावपाक मुद्दम थंय येतात. सो सरकारान हाजेर कितें करपाक आशिल्लें की ह्या लोकांक एक बरी फॅसिलिटी दिवन तांकांय अपलिफ्ट करून बरी स्टॉलां तयार करून एक खावपाचें. आतां बेळगांव बी गेले जाल्यार कितली बरी खाऊ गल्ली, खाऊ स्ट्रीट म्हणून आसता, थंय तांकां बरें बरें त्या भाशेन कितें तरी करपाक जाय आशिल्लें. मजगतीं 2041 खातीर तयार केल्ल्या मास्टर प्लॅनांतूय ह्या सिटी बस स्टँडा खातीर कसलीच उपाय येवजण करूंक ना अशी खंत उक्तायत मडगांव नगरपालिकेक कांयच पडून गेल्लें ना असो आरोप मडगांव काँग्रेस ब्लॉकाचो अध्यक्ष सावियो कुतिन्होन केला. Has not been attended to. आतां ह्याच बस स्टँडा पळय, आतां ह्या बस स्टँडा 2 वर्सां जालीं आमी सांगिल्लें की ह्या बुराक पडला, असो हांडू दिश्टी पडटा. 2 वर्स पयलीं आहा, मुखार अजून व्हिडियो आहा तेजो, समजा उजीर भोंवता त्या दिश्टी पडटाले ते दाखयल्ले आमी. आतां हे पत्री सुद्दां चेंज जायना तें कडेन. 2041 मास्टर प्लॅना उलयता ते, हे कितें हे मडगांवची परिस्थिती जाल्ली आहा. कित्याक जे मास्टर प्लॅना थ्रू जे बिल्डरांक जावं रियल इस्टेटाक जावं फायदो करपाक सोदता, different different zone changing, zone changing तेजे झोन म्हण घालना, ते हब म्हण घालता, इकॉनॉमी हब आनी कसलो हब. सो ते बेसिसाचेर मागीर तो कलर जातलो ओडीपी, समजलें. हें सगळें कारस्थान दिसून येता आनी फक्त लोकांक सपनां घालतात, ड्रिम्स. गोमंतक टीव्ही खातीर गौरांग प्रभू मळकणेकार. म्हापशा पालिकेच्या कर्मचाऱ्यान आमकां बुरशी उतरां दिली म्हूण म्हापशेच्या मार्केटांत बसपी भाजयेकारांचे उद्गार. त्याच पालिकेच्या कर्मचाऱ्यां आड म्हापशा पुलिशेंत कागाळ. म्हापशे पालिकेचे कर्मचारी येतात, सोपो घेतात, मात पावती दिना, वेल्यान बुरशी बुरशी उतरां दिवन आमकां उठयतात. आमकां त्रास करिनासतना मार्केटांत बसून विक्री करपाक दिवची म्हूण तांची पालिके कडेन मागणी. सोपो पयलीं घेता, सोपो घेतले काय उठोवपाचे. विचारीत न्ही, सोपो घेतला कित्याक उठयता, कितें ते कितें म्हणटा, ते कितें म्हणटा, फुडें उलोवं नाका म्हणटा, ते फुडें उलोवं नाका म्हणटा. मागीर ते पयशे कोण घेता खंय? सोपो सगळ्यांकडल्यान, सगळ्यांकडल्यान सोपो घेता. आता ह्या वर्सा आमकां बसांक दिले थंयसून 50 घेता, ते स्लिपी दिना, स्लिपी दिना आनी 5 रुपया कयराचे आनी घेता, शुक्रारचे 5 घेता. कोयर कलेक्ट करता तरी 4 दीस जाले, 4 दीस जाले. ही गोंयकार सगळे, कोण मेणकुरे येता, कोण हळदोणच्यान येता, कोण पेडणेच्यान येता, सांगोल्डाच्यान येता. हांगा आवाज जो आसा काल तो अत्याचार तांचे जाले, बुरशे बुरशे उलोवप जालें पळय, त्या खातीर आमी एकठांय जाल्या. ही सगळी गोंयकार माता भगिनी आमच्यो. तेन्ना हें जें काल जालां मार्केटांतल्यान उठप, हें कोणा बापायचो फात न्ही आमचो मार्केट, जोशुआचो काय कावन्सिलरांचो. ताणें एक्सप्लेनेशन दिवपाक जाय, माफी मागपाक जाय हांची. तशेंच ताणें मुद्दो एक काडलो, तांचे कडल्यान सोपो घेता 50 रुपया, पावती दिवपाक जाय सोपो घेतकच, तांकां कोणेंच पावती दिवना. सो सोप्याचो पयसो जो आसा पळय ते सरदाराच्या बोल्सान वता, हो म्हजो पयलो प्रश्न आसा. काडपाचो प्रयत्न जालो की बाजारपेठ बंद पडटली, पयलींच वाट लागिल्ली आसा, फुडें ती बंद पडटली. हातूंत कावन्सिलरांनी तशेंच MLAन फुडाकार घेवन बेगीनतले बेगीन तांकां वेवस्थीत सारकी बसपाची सोय करपाक जाय. सारकी ते फील्ड पडिल्ला, घाण आसा थंय, कचरो कोण उचलना, त्या घाणीन ती बसता. आमची रिक्वेस्ट आहा की जर तांकां गाळ घातल्या, कोणी तांकां शिवीगाळ केला जाल्यार चेअरपर्सन येवन तांकां आदी सॉरी म्हणपाक जाय, because she is responsible as the head of the council. सांगता मागणी बी करचो ना हांव, हांव कडक सांगता हांगा की म्युनिसिपालिटीन तांकां हांगा बसूंक दिवचें, ना जाल्यार आमी हाज्या फुडें कितें करतले ताका जबाबदार म्युनिसिपालिटी आसतली. कारण अशा प्रकारे तुमी तांकां काडूं नाका. तुमकां जर हांगा त्रास जाता अशें दिसता, दुसरे कडेन तांकां हांगा मार्केटान जागो दिया. हे जे बारीक बारीक आमचे लोकल आसा पळय, त्या खातीर लोक तरी बाजारान येतात हे घेवपाक, आनी तुमकांय थोडे गिरायक जाता. म्हणजे भाजी घेतली, भाजी आमच्या लोकलाची भाजी घेतली, त्याच्या उपरांत आमचें हें सामान ग्रोसरी आनी कितें फुडें फुडें जर तुमी असल्या लोकांनी धाडशात जाल्यार तुमच्या दुकानार सुद्दां कोण येवचो ना, कळ्ळें? फॉगेट अबाउट. मागीर तुमी झगडीत रावा, ते कल्ले ती शनी एक बाजार बंद पडटलो, आमकां लुकसाण जातलें, हें जातलें, तें जातलें, हे रिजन सांगून तुमी जे तुमी चीफ मिनिस्टरा कडल्यान आयकून येयल्या पळय ती फोकी गजाल. तुमी कंप्लेन करपाक येयल्या, कितें सांगलां पुलिसांनी? पुलीस सांगले आमी तेंच्यार कारवाई करता म्हणून तेचेर. मागणी कितें आसली तुमची आतां? मागणी आसलेली की तेणी अशें कोणीच आतां ह्यान फुडें करूंक फावना, कित्याक आमी गोंयची बायलां आहा, आमकांय स्वाभिमान आहा आनी आमी आमच्या पोटा खातीर बसतात. तर जाल्यार तेंच्यांनी असले शब्द आमकां वापरूंक जायना, कित्याक तेंचे आवय भयणी आहात, आमी सेपरेट आनी तेंची आवय भयणी सेपरेट न्हू. आमची इतलीच मागणी आहा की ताका कितें तरी शासनान करूंक जाय की फुडलो कोण येता तेणी तें करपाचें न्हू. आवाज गोंयचो बुलेटीन हांगा सोंपता. हांव ऐश्वर्या तुमचो निरोप घेता. आनीकय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. This is my life. मेरी मजबूरी ये है कि मुझे रोज सेट पे आना पड़ता है, और with Parul University's online program, you can study anytime, anywhere.